बापाच्या, पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी, आमेन. सर्गीच्या बापा, हांव तुका दिनवास दिता, आर्गां दिता आनी तुजी वाखाणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कोश्टा मरना आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं म्हजीं दुयेंसां, पेस, पिडा, त्रास, कोस, कोठेपण, अनबावार्थीपण आनी गरिबसाण पयस केली देखून. सर्गीच्या बापा, तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनी सांबाळून दवरलो देखून हांव तुका भास दिता की हांव केदींच पातो करचो ना आनीक हांव जेजूचे भाशेन सदांच पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान मोरो पासून अजापां, मिलाग्रो आनीक विजमितां करतलो. आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हाका बोड दी, कृपा दी, तुजी खबर परगटूंक आनी सगळीं उतरां तुजीं उतरां कर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांवें मागणें करता तुका, म्हाका बळ दी, कृपा दी, तुजी खबर परगटूंक आनी सगळीं उतरां पवित्र आत्म्याचीं उतरां कर. आमेन. पवित्र आत्म्या, जो लोक व्हिडिओ आयकून दुसऱ्यांक धाडटा, शेअर करता, व्हायरल करता, तांकां सदांच धाडपाक हुस्को दी. कोवीड दुयेंस तांचे सरशीं पयस दवर. ह्यारूय सगळीं दुयेंसां तांची तूं बरी कर आनीक सगळे आठाविटे, आडखुळे, कोश्ट तांचे मेकळे सुटावे करून तांकां बरें जिवीत फावो कर. आमेन. आज तारीख जावन आसा 16 एप्रिलाची 2021. हांव सजमता देवाचे भाशेन ज्या लोकांनी व्हिडिओ पळयलो आनी सगळे व्हिडिओ पळयले ती पवित्र जाली म्हणून आनी जेजूचो भाव नेटान फुडें व्हरतात म्हणून. आमेन. येवकार तुका आनी तुज्या फामिलीक जेजूच्या नांवान. मार्क ओवेसवोर 1 वळ 14. जुवांवाक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलिया गेलो आनीक थंय देवाच्या राजाचें शिववर्तमान अशें परगटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनीक देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनीक शिववर्तमान मांदून घेयात. तर जेजू हिंगा लोकांक कितें सांगता की जो देंवचाराचो हुकूम संवसाराचेर चलतालो, मनशा कुळाचेर चलतालो, जो आदां एवेन देंवचाराक विकून दिलो, तो जेजू म्हणटा काळ भरलो आनीक देवाचें राज येवचें जालें. तर जेजू जेन्ना सगलो कश्ट, सगळे त्रास, पॅशन ऑफ क्रायस्ट पिक्चर चोयल्यार मातशें कळटा तुमकां. सगळीं चोयाय घरां, सुमना एक पाट घाले, म्हयन्या एक पाट घाले, पूण कोणतान चोयाय हें पिक्चर. घेयाय पयशांनी, प्रॉब्लम ना, आडे हुंयसान. तर आनीक कितें रोजार करताय जाल्यार हें पॅशन ऑफ क्रायस्ट जेजू फुडें सगल्यो वाटो चल्लो, हीं सगळीं स्टेशनां जेजून केली, इस्तेसांव म्हणटाय आमी, हेजी कोरेज्मा आमी कोताय ती, इयेंसागर म्हणटाय त्या कोयताय म्हणटाय आमी. तो इयेंसार फकत शुक्रारा एकूच दीस न्ही, कोरेज्मा 4 दीस येताय, शुक्राराचे 4 दीस न्ही ते जिवितांत. ओ आमी जेन्ना रोजार कोताय, जेन्ना आमी आमगेलो दीस पडटो आमी जोडटाय, तेदोणा आमी जेजू गेले कोश्ट आमी नियाळपा जाय दोळ्या मुखार. आमी तो पॅशन ऑफ क्रायस्ट जेजू गेले सगळे कोश्ट आमी दोळ्या मुखार दवरपा जाय आनीक रोजार करपा जाय. आमकां की आमगेलो बावट आनीक जेजूचेर वाडोता, कित्याक जीं स्वता आहाय ती आमकां आमच्या दोळ्यांच्या मुखार येताय की देवाचें राज येवचें जालें. तर जेजू हिंगा लोकांक शिटकावणी दिता की देवाचें राज येवचें जालें म्हणून सांगता लोकांक, परगट कोता. जेन्ना जेजू हें सगळें कोश्ट आपणाचेर घेता आनी हुरसाचेर मोत्ता तेन्ना देवाचें राज परतून संवसारांत जिवीत जाता. ताकाच लागून आमकां पवित्र कातोलीक जावपाचें हें भाग मेळ्ळां. आनीक तुमी तर पयले फावटी तर यूट्यूब ह्या चॅनलाचेर येयलें जाल्यार व्हिडियो काबात रे डिस्क्रिप्शनान वचाय आनीक 5-10 मिनटांनी तुमी पवित्र कातोलीक जातोली. आनीक तुमगेले घरच्यांकूय सांगाय हो व्हिडिओ कोणा मेळटा एकोडे तेकोडे म्युजिकल हेटा भाशेन पास कोनाकाय. कोण मेळ्ळा तूं पयलीं पवित्र जाव, कित्याक देवान पवित्र आत्म्यान तुका एक कृपा दिल्या, तुका गोठाय आदार दिता, सगल्यांक भोगसूंक तुजें मन मन तुजें आयतें कोता. तर तूं पयलें मांदून घे, सगल्यांक भोगश. भुरगीं देखून जाल्यार तुमी पयलीं पवित्र जाय आतांचे आतां 5-10 मिनटां पुरो. आनी म्हाजी मामा डाडाक आनी घरांक सगल्यांक शेमाय शेपायक आनी तेजे व्हड तुमगेले ग्रेट ग्रँड पेरंट्स जाल्यार तेंकांय सांगाय तुमी आतांचे आतां जिवीत बदलात, पवित्र कातोलीक जायात. ना जाल्यार तुमचें मरण सारकें लागीं आसा, घडये येता ते वराक, ना जाल्यार येता ते दुसरे मिनटीक, दुसरी मिनूट, घोडी म्हळ्यार दुसरी मिनूट. तर आनीक ना जाल्यार रातीच्या न्हिदांत. तर हें सगलें ताका तुमी सांगाय, सोत सांगाय, लिपय नाकाय. मस्को मान तेजी साकर घालपाची कांय गरज ना, सोत सांगाय. तेंचो जीव तेंचो आत्मो वाटोवन दी जाती तूं बेगीन. देवाचें राज राजाचें शिव वर्तमान अशें परगटूंक लागलो जेजू. नेमलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. तर देवाचें राज येयलें राज 2021 वर्सां जालीं. पूण कातोलिकांनी तें राज आपणावन घेयलां. ते राजाचे दोनी अधिकारी वांगडी आमी जाल्याय. आमी फकत देवाचें बरेंपण सोदूंक भोंवताय. देवाक आमी आपणायला, देवाक वेंगयला. किंगडम ऑफ गॉड म्हणटाय आमी संवसारांत जावं जशें स्वर्गार जाता ते भाशेन. आमकां फकत संवसारांचे स्वर्गीचें बरेंपण जाय, किंग आमकां नाका, जेजू देव पवित्र आत्मा आमकां नाका. आमकां फकत स्वर्गीचें बरेंपण आमी भोगूंक सोदताय. म्हाका आज कोणें सांगिल्लें की आमी घर घेताय म्हणून लंडनाक. तर घर घेताय जाल्यार बरें आहा म्हण तूं. म्हाका स्वता हो मनीस पवित्र कातोलीक जावपा जावो, ना जाल्यार धर तूं आतां आपल्या मागणी कर, रोजार कर म्हणपाक लागलो आपूण घर घेता म्हूण. तर ताका हांवें वॉट्सॅपाचेर रोजार बरोवन धाडलां, तें हांव कॉपी पेस्ट करतलो, फकत तेगेलें नांव काडटलो. तर हे भाशेन हे पद्दतीन तुमी रोजार कराय. आनीक त्या मनशान त्या वखदार रोजार ते भाशेन तर केलें जाल्यार तेगेलें काम त्या वखदार जालें. कित्याक ताणें देव जेजू क्रिस्त आपलो रोशना सरवणार धोनी म्हणून मानून गेलो त्या वखदार. आनी तेगेलें काम तें घर, घराचें काम घर घेवपा आसलोलें मॉर्गेजीचेर, तें तेगेलें काम त्या वखदार जातोलें जालें म्हणून हांवें मानून घेयलां. तर एश कोन्न आमी मानून घेवपा जाय. तर त्या वखदार तुगेलें काम जालें. आनी जरी तर हो मनीस तर पवित्र रावना तर आमकां बायबलाची दुसरी वळ मेळटा. जेजून जायते लोकांक सांगिल्लें, आमकां उगडास करपाक सांगिल्लें की वच आनीक पवित्र आनीक पातक आदारी नाका. चोय गुगलाचेर टायप करून चोय, go and sin no more, Bible verse मार येतोलें. तर आमकां पवित्रकायेन रावपाची गरज कित्याक जेजून कितें सांगिल्लें गा, देवाचें राज येवचें जालें. तर जेन्ना तूं मानून घेता, चुक्यो वळखता, सगल्यांक बक्षिता, तेन्ना देवाचें राज तुज्या जिवितांत येता, तुगेलें काम ते वेळार जाता. मागीर कितें, मागीर तुका आनी अडचण येतली, येतलीच, ती आनी चूक ना. तूं तर पवित्र रावना, तुका आनी अडचण येतली. घडये तुका देंवचार जितो मारीत, तूं मागीर सेकेंड टायम घडये मुज्या बोलेर रोजार करपाक घडये पावपा ना, तें मुज्यान सांगपा जायना. आनी येयली, ओके, आनको रोजार केलें, तें काम तुगें मेकळें जालें. तरी आसतना तूं पवित्र कातोलीक जायना, तर मागीर तुका देंवचार तुगेली केन्ना विकेट उडोवपाक शकता. आनीक आनीक तुका मागीर रोजराचो आनीक चान्स ना. तर तुमकां स्वता आहा तें हांव सांगता. तर हें सोत तुमी मानून घेयाय आनीक हो देंवचाराक तुमगेलो जीव काडपाचो आनीक चान्स दिनाकाय. सारकें सोत तें जीव तुमगेलो देंवचार काडटलो जात तितूले बेगीन. आनी हिंगा युकेक घर घेवपाक आनी कोणाक तर मदत जाय जाल्यार तेंय लिंक हांव घातलो, लॉयड्स बँकाचो एक लिंक घातलो, वेबसायट तेंगेली. गुगलाचेर सान तुमी ती तेजे क्लिक केले तुमगे मागीर डिटेल घालपाच्यो, कोण घोव बायलांक घाले आनी भुरग्यांक घाले, कितले जाणांक तीग चार जाणांक देखून घायले जात सोत म्हाका, पूण दोग जाणांक घालून हांवें टेस्ट केल्या. तुका रोखडो 10 मिनटां भितर तुका रोखडो रिपोर्ट येता. ना जाल्यार ताका मागीर फोन म्हूण तूं करपाक पडटा, जाल्यार फोन करया, कांय प्रोब्लेम ना, सगळें फुकट तें. आनीक तर तुमकां कळटलें की तुमकां कितले पयशे बँक तुमकां लोन दिता, तो तो पेपर तुमकां रोखडो येतलो इमेलाचेर. तर तो तुका घर लायक जालां ते प्रमाणे तुमी घर सोदपाचें. तुमकां तर बँक 2 लाख दिता जाल्यार तुमचे कडेन कॅश कितू आहाय तें चोयाय. 2 लाखांचे आतां 10,000 भरपा पडटाय कॅश युकेक. यार फी बी कांय ना, यार बारीक कितें आसतलें आदोगानागे बी, पूण हे भाशेन तुमी घर घेयाय. तुमी 10 लाखां घर चोयन तुमकां बँक 2 लाख दिता, मागीर 8 लाख खुंयसान हाडलीं, 8 लाख पावंडू तेश कोन्न चोय नाकाय. तुमकां तर बँक 2 लाख लोन दिता आनी तुमचे कडेन 10,000 आहाय जाल्यार 2 लाख 10 हजारां घर चोयाय. आनी मागीर एजन्सीक फोन माराय आनी तुमकां तें घर मेळटलें. देवाचें राज येवचें जालें तर आतां आमी देवाच्या राज्यांत आहाय. आमी आतां सर्गीचें राज म्हणटाय आमी. तो मेलो, जीव दिलो, मागीर ताका सर्गीच्या राज्यांत व्हेलो. आनीक ना जाल्यार आमी मागीर आमगेलीं सोयरीं सगळीं स्वर्गार वयतलीं. मेल म्हणटा आमी रोजार करूंक भोंवताय, आवय तांकां सर्गीचें राज मेळ्ळ्यार पुरो, आमी मिस दिताय, खूंय पिलार धांवताय, पाद लागीं थिंगा, ना जाल्यार ओल्ड गोवा वयताय थिंगा मिस दिताय. आत गोड 5 वजा बोले घेताय आसतलीं मिसां, थिंगा दिताय मेलोल्या खातीर, मेलोलो स्वर्गार गेल्यार पुरो. इफेर्ना ना गेले कांय दिना कांय मिसां बंद करे. देवाचें राज येवचें जालें, खूंय येवचें जालें, खूंय येयलें? स्वर्गार आहलो आहा देवाचें राज, पूण आतां जेजून म्हळ्यार देवाचें राज येवचें जालें आनी येयलें आतां 2021 वर्सांनी. खूंय येयलें? संवसारां येयलें. तो देवाचें राज तरी संवसारां येयलें जाल्यार तुमगेलें पाड कितको आतां जिवितांत, कातोलिकां गेले जिवितांत पाड कितको जाता हेरां खबर सोडयाय, हेर इंत भितर येयनाय. कातोलिकां गेलें जिवीत पाड कितको जाता. देवाचें राज म्हणटा जेजू येयलें 2021 वर्सांनी. आनी हें देवाचें राज तर तूं भोगतो जाल्यार तूं पवित्र कातोलीक जावपा जावो, ना तुका भोगूंक मेळना तें. बायबालाचे वेर सा चुये मारे आनी तुका पयलें देवाचें राज तुवें सोदूंक जाय, शिकोंक जाय, आपणावपा जाय, भोगसूंक जाय, आनी डिस्क्रिप्शनान सांगिल्लें तें सगळें करूंक जाय. आनी हेर जेजूचे भाशेन जावपाक जाय, रायट देवाचे भाशेन जावपाक जाय. आनी मागीर तुका देव सगळें दितलो. आमगे कितें जालां, आमगे पत्ती जाला, पद्दत आमगे पत्ती जाल्या. आमी सगळें सोदूंक भोंवताय आनी म्हणटाय आमी मरपा वखदार आमी तेर्सा कोंत घेवन बसतलीं. जे पुरी हांवें म्हगे शेमांयक चोयली रोजराचें कोंत घेवन बसतालो तेन्ना म्हाका दिसलें की हांवूय जाणटे जातरी, रिटायर जातरी, म्हाका कांय जायना त्या दोणा हांव रोजराचें कोंत घेवन बसतो मो तेर्स करून, आनी त्या दोणा मागीर स्वर्गार वयतो मो. ही पद्दत आमगे गोंयकारांगे जाल्या. तर हें कोंत बोंत म्हणून तुमकां लाशाय कांय दवर नाकाय. हें सगळें आयडल वर्शिपी सगळीं. कोंत भुरग्यांक गोंटे घाताय, भुरग्यांक तुमी दुखून बसी पोंदा उडयताय, विडियो चोयाय तो मुगेलो. हीं सगळीं फकाणां संवसाराचीं. मागीर कोलवा फामा रितीर हें बांदताय हातीक, कांय बांद नाकाय, भायर माराय, लाशाय उज्यां घाले, कांय घरां दवर नाकाय. हें ही सगळी आयडल वर्शीप. आमगेली फेस्तां इगोर्जेन परबो कित्याक दवरल्याय, सांतांच्यो, सायबिणीच्यो ओर मिनी जेजूच्यो, कोणाच्यो जावं त्यो परबो कित्याक दवरल्याय इगोर्जीनू? आमकां उगडास करपाक की आमी पवित्र कातोलीक जावपा जाय, जिवीत आमी नवसरूंक जाय, बदलूंक जाय. जें त्या लोकांनी केलें, जाचें फेस्त जाता तेजें भाशेन जिवीत आमचें जावंक जाय म्हणून आमकां इगोर्ज मात उगडास करता. पूण आमी कितें केलां, आमी तेजो फायदो भोलतो काडला, ताजो आमी अर्थ भोलतो काडला आनीक आमी तें मनाक घेवन आमी चलताय आनी आमचें निसणटण जाता. जरूय तरी देवाचें राज स्वर्ग संवसारांत येयलें 2021 वर्सांनी, तें कातोलिकांक भोगूंक मेळ्ळो ना. हे फाटले 100 वर्सांक हांवें मुगे दोळ्यान 2-3 पिळगी चोयल्याय. मुगे माय पाय गेली, मुगे शेमाय शापाय गेली, 2 पिळगी हांवें चोयल्याय. आनीक तिसरी पिळगी मुगे मुगे मामगे डॅडीगे शेमा शेपायगे स्टोरी म्हाका तेणें सांगिल्या. तर तीन पिळगी हांव आयकोन जा चोयन आनी आयकोन जाणा. तर तिनूय पिळगे देवाचें राज कोण भोगूंक पावलो ना कातोलीक सोडून. आमगेले गोंयचे सायब म्हूण 450 आसतालीं तेका सोडय आनीक उरलो कोण 5 जुजे वाज आनी 5 आग्नेल. तर ह्या दोगांकूय सोडून आनीक देवाचें राज कोण भोगूंक पावलो ना गोंया. कोणें अजापा मिलोग्रेव केलो न्हय. चोयाय तुमी नदर मान चोयाय. आनी हें आमी कित्याक भोगूंक पावलो न्हय काय? जेन्ना रोचणार देवान जेजू क्रिस्तान आमकां सांगिलें देवाचें राज येयलें तर आमी कित्याक भोगूं आमी पावनाय? जेजून आमकां आमच्या बापा देखून शिकयली स्वर्गार जाता तशें संवसारांतूय जावं. तुजें राज आज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांतूय जावं. तुजें राज आज आमकां येवं. तर आमगेल्या जिवितांत हें राज देवा गेलें कित्याक येना? आमी संवसारांत आहाय, आमी मार्सा आहाय, मुना आहाय, जुपिटर आहाय. तर आमी कातोलीक जाय देखून आमकां कित्याक भोगूंक मेळना? खंय चुकलें काय आमी? सगलीं गोंयकार कातोलिकां हितू नालायक जालीं कित्याक? आमी आमगेली माय पाय शेमा शेपाय आनी तेंगे शेमा शेपाय आमी पद्दत आमी उजार केली देखून. पूण आतां तें सोडया पुरो. हें नालायकपण एका म्हणटाय कितें फुल्स. जेजून म्हणलां जायत कडेन बायबलाचेर गुगलाचेर टायप करून चोय फुल्स म्हणलां. ना जाल्यार दुसरें उतर आहा इंग्लिशीन इग्नोरंट म्हणून. तूं जाण जायन नेण आसल्या भाशेन कोता तें पिशांचे भाशेन. फुल्स आनी इग्नोरन्स एकूच तें. तुगेली चिंतपाची सिस्टम ब्रेकडावन जाल्या, तुगेली तकली करप्ट जाल्या, स्क्रॅप जाल्या. तेका लागून आमी हें देवाचें राज आमी संवसारांत भोगूंक पावनाय. देवाचें राज म्हळ्यार सगल्यांक अजापां मिलाग्रो करपाचें करपाचें जें जेजून केलें तेका देवाचें राज म्हणटाय आमी. 3.5 वर्सां देवान जेजूचें राज संवसारांत अणभवून दुसऱ्यांक ताचो अणभव दिलो. तर आतां आमी दर एक कातोलिकान हें देवाचें राज आमी भोगया संवसारांत. सारकें सोंपें, सारकें सोंपें, 5-10 मिनटां पुरो. जिवीत बदलात आनीक शुभ वर्तमान मानून घेयात. आं आतां तर हें देवाचें राज भोगतो जाल्यार जेजून असो कंडिशन घायलां कोंदिसांव आहा. जिवीत बदलात म्हणटा जेजू आनीक शुभ वर्तमान मानून घेयात. तर हें कंडिशन आमकां आहा कितें करपाचें? तुमी म्हणटलीं यार खंय वयतलीं, यारांक कितें जातलें, यार मेल म्हणटा व्हडले व्हडले तुमकां कदें कित्याक जायो? तीं मेल म्हणटा खंय वयतलीं, तीं स्वर्गार वयताय, तांकां स्वर्गीचें राज आहा, तीं कातोलीक काय न्ही. हें तुमकां ही फालतू तुमकां कित्याक जाय खबरो? तुमकां जेजू सांगो तें करयाय न्ही. जेजून एक सांगिल्लें तें तुमकां करूंक जायना. म्हजी खबर परगटात सगळ्या संवसाराक वचात, म्हज्या नांवान सगल्यांक म्हजें शीस करात. हें आमकां करूंक जायना. दुसऱ्यांचेर हात दवरात, दुयेंसां दुसऱ्यांची बरीं करात. तुमी सगळीं दुयेंसां मोत्ताय चिड्डोन, दुसऱ्यान खंय बरीं करूंक पावताय? तर आमी हें सगळें वायट सोडल्यार हें सगळें आमचे कडेन जाता. हीं सगळीं कातरां, तें सगळीं फकाणां, कॉमेडी आनी तियात्र हें सगळें चोवपाक सोडया. हें सारको टायम वेस्ट. तो चोयन चोयन मरोन सगळीं कातोलीक गेलीं. आमगे घोच्ची देखून तें चोयन चोयन बाडी मरोन गेली, इफेर्ना गेली बाडी. आतां आमच्यान कांय करपा जायना. जिवीत बदलात आनीक शिव वर्तमान मानून घेयात. कितें करपा आमी? जिवीत बदलपाचें. कितें करपाचें? आमी वचोन आनी कितें आतां तुवें गाडी बाडी तुगे कोण मेली म्हण तूं जायत गोंयकार बुलेट घेताय. तेंगे आटे बाटे सगळे इंजीन बिजीन इस्टिली कितें आहा तें कोणें मेरेन गेलो आसता घी बी ते मागीर काडटाय क्रोमिंगा धाडटाय बेलगांव नाजाल्यार खूंय माद्रास खूंय क्रोमिंगा धाडटाय क्रोम करपा आमकां न्यू जाता. ते भाशेन आमी जिवीत बदलात म्हळ्यार कितें आमी क्रोमींग आहा. आम भायल्यान कितें आमगे मेकअप बदलपाचो प्लास्टीक सर्जरी करपाची हें सांगिलां जेजून. आतां लोक व्हडली प्लास्टीक सर्जरी करूंक वताय कितू मेकअप मारताय कानाक कितू तोपताय चेडवांगे कानां चोयाय 3-4 कडेन तोपलो आसता कोण नाका तोपताय कोण ओंठ तोपताय कोण दोळ्यांको मावली तोपताय कोण दोळ्यां हें देखून तोपताय. म्हळ्यार चोयाय तुमी हें सगळें करूंक हितून कातोलिकूय आहाय शामील. चोय कातोलिकां बायलां कानां बुराक चोय कितू आहाय ते ओद्दांचे हें सगळें देंवसरा गेलें. तेंका तेंचो जिविताचो मोग ना तेका लागून तेणी लोकां गेलें एटेन्शन लोकां गेलो मोग आपल्या सोरशीं ओडूंक हें सगळें लोक कोता मेकअप बेकअप कोत्ता त्या लोकांक ती सगळीं देंवसरागे सारके गुलाम ते हजारांचे हजार तेंच्या देंवसार भितर आहाय. ही मेकअप लिपस्टीक पळय बी लायताय लोक सगळीं हजारांचे हजार तेंच्या देंवसार भितर आहाय. कित्याक तांकां तांच्या जिविताचो मोग ना. तांकां व्हडलें मेकअप व्हडलें हिंगा थिंगा कान तोपप नाक तोपप आनी कितें हें सगळें तेंगेलें देंवसरा गेलें. देवान दिली ती कूड त्या कडेन तें सोंसूंक जायना. ती म्हणटा आमी बरी दिसनाय आमी काळी आहाय तेका लागून मेकअप मारताय आमी बरी दिसनाय आमी कोण चोयना कोण मांदून घेना तेका लागून आमी कान तोपताय आनी कितें हें सगळें आमी लक्षणां ही कोताय. तर आमी हें सगळें देंवसरा गेलें सोडून दिवपा जाय आनी हें देवाचें राज आमी आपणावपा जाय. कितें करून जिवीत बदलात हें सगळें बंद करया हें मेकअप बेकअप सगळें सोडय. आतां कान तोपलें ती कितें करतलीं कान पुरोवपा जातलीं काय म्हटलीं तुमी ना आसूं फकत एक कानां तूं गायल्यार पुरो हेर सोडय. आनी चेड्यान बेड्यान कान तोपले चोयाय तुमी आसूं आनी करतलीं कितें कान कानां तूं घाना काय चेड्यां सांगता. तर हे भाशेन तुमी देवागेले पद्दतीन संवसार तुमी जियेवपाचो. नेमलोलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें म्हळ्यार आतां येयलें 2021 वर्सांनी. जिवीत बदलात हें सारकें गरजेचें हें सारकें कंडिशन गरजेचें. जे परी आमी एक फॉर्म भरताय ऑनलायन थिंगा एक हें आसता कितें एक धाकलें बॉक्स आसता तितून टीक करपाचें कितें म्हूण बरयलो आसता I am not a robot. तर तें तुवें टीक केल्यार तें मागीर सेंड जाता ऑनलायन. ना जाल्यार हेर बँकाक कसलें फॉर्म भरता तूं तूं प्रिंट आवट बी काडलो आहा तुका पोस्ट करपा जाय थिंग सकल सायन सायन मागीर कॉलम आसता एंडा आनी थिंग जायते नोट्स आसताय ते तुवें सगळें मांदून गेले म्हणटच थिंग बॉक्स टीक करून मागीर तुवें सायन मारपा जाय की आपूण मांदून येयला आपूण सगळो जिम्मेदार हें बोल तें रायट आहा म्हणून तूं सकल सायन मारता ना तें फॉर्म वॅलीड जायना. ते भाशेन आमी जिवीत बदलूंक जाय. जेन्ना तूं जिवीत पवित्र कातोलीक जायन ह्या बायबला उद्देशीन तूं जियेतलो तेन्नाच तुगेलें जिवीत देवाचे लागीं देवा मांदपाचें जिवीत तुगेलें जातलें. देवाचें राज तुगेल्या जिवितांत देंवोन येतलें. जेन्ना तुगेलें नांव सर्गीच्या बुकार एंट्री जातलें मान चुयाय बूक ऑफ लायफ मारे बायबल वर्स तेन्नाच तुगेल्या जिवितांत बरेंपण येवपाक तुगेलो एकावंट स्वर्गार जालो क्रिएट जालो चालू जालो आनीक तेन्नाच तुगेलीं बरेपणां तुगेल्या जिवितांत सगळीं डावनलोड जातलीं. जिवीत बदलात बदलात म्हळ्यार कितें जिवीत सगळें सोडय वायट भितयलें तुगेलें मन तुगेलें काळीज आनी तेज्या उद्देशी मागीर तुगेलीं उतरां जाताय आनी तुगेलो वेव्हार जाता आनी करन्यो कॅरेक्टर म्हणटाय आमी. जेजूगे कॅरेक्टर पळय आहा ती आमगे जावपा जाय. जेजूगेलें जिवीत पळय आहा तें आमगे जिवीत जावपा जाय. एका म्हणटाय जिवीत बदलप सारको सोंपो एग्जाम्पल आहा. एक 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 वस्तू कर म्हणून सांगूंक गेल्यार तें टायम लागतलो. जेजूच्या भाशेन तुमी जिवीत करे. आख्खो बायबल आमी जाणाय बायहाड आख्खो आहा मोती आहा काळजां आहा सगलो आहा पूण आमगेलें जिवीत बदलप आमगेलें जालो ना. आमकां सगळें खबर आहा जेजून कितें केलें, जेजू कोण आनी जेजू कित्या लागून येयलो, जेजू कित्या लागून मेलो. फकत आमगेलें एकूच उरलो आहा आडोवन कितें, जिवीत बदलपाचें, तें आमी जिविताक लावपाचें, ते भाशेन आमी जिवीत करपाचें. सगळें जाणाय आमी कातोलिकां, तेका लागून तुमकां सांगोता हांव, आमकां 5-10 मिनटां सुबेज पवित्र कातोलीक जावपाक, जिवीत बदलूंक आमकां 5-10 मिनटां सुबेज. फकत तुगेलें मन तुवें शिववर्तमान मानून घेवपाचें, जिवीत बदलात आनीक शिववर्तमान मानून घेयात. जेन्ना तूं हें म्हगेलें डिस्क्रिप्शन वाचून तूं तुगेलें जिवीत बदलूंक ट्राय करतलो, भोगसूंक ट्राय करतलो, तेन्नाच शिववर्तमान तुगेल्या जिवितांत हें तूं मानून घेतलो. म्हणल्यार सगल्यो वस्तू तुगेल्या जिवितांत अजापां मिलाग्रो जावपाक कोमेस जातल्यो. तर दर एक कातोलिकाक जेजू सांगता की जिवीत बदलून घेयात. सगळीं स्वता आमकां खबर आहाय, आमी दर एक आयतराक ना आतां लोक डेली देखून मिस आयकता, तर दर एक आयतराक आमी स्वता म्हणटाय कितें बावाटाची उचाणी म्हणटाय, रोजार बावाटा मागणी घालताय, मागीर देवाचो गुट परगट हें कोताय आनी मागीर शांती दिताय, सगळें कोताय आमी, सगळें खबर आहा आमकां. पूण आमी फकत जिवीत बदलूंक आमी आयती जावनाय, तयार जावनाय वा राजी जावनाय. तर हें आमी आतां करया, 5-10 मिनटां पुरो. यार आमगेले माय पायन म्हणटा आमकां हो कातोलीक धर्म आमकां दिलो आहा, पूण तेंची बाडी मरोण इफेर्ना गेली. आतां आमी तरी हें बंद करया, तीं इफेर्ना देखून बरीं खुशाल जातलीं की आमी तेंगेलीं भुरगीं, तेंगेलीं नातरां, तेंगेलीं पोत्रां सोत्रां तरी स्वर्गार पावली म्हणून. तर ही खुशालकाय तांकां इफेर्ना देखून भोगूं मेळटली की तीं एक पावनाय, पूण आमगेली आपल्यागेली फॅमिली मेंबर तरी स्वर्गार पावली म्हूण. जिवीत बदलात. आज बरेंपण आमकां येतो जाल्यार कितें करपाक जाय, आमी जिवीत बदलूंक जाय. ना जाल्यार तुमकां एग्जाम्पल दिला पयलो स्टार्टिंगाक की रोजार करूं लोक सांगतलो ना न्ही करपा आतां रोजार, त्या वखदार ताका सांगपाचें तूं मानून घे म्हूण जेजू तुगेलो दोनी रोसणार आनी तूं सगळ्यांक बक्षिता, सगळ्यां तांय मोगान भोंवता म्हूण. जालें तेगे काम जालें, काम जालें. वयजा आतां दांड दिलो, येसो जाला आमगे गोंयकारां गेलें. दुयेंती आमी रितिरां बितिरां रोजरा घेवन धांवताय, ती एका सुमे बरी जाली म्हण तूं तेणी मांदून घेवन कितें पड करपा लायलोलें ती कोण ताट करून तांकां बरें पड मेळ्ळें म्हण तूं रितिरां, मागीर जालें. यार कोणा पण गेलो ना तें, तो मनीस बरो जाल्यार पुरो. जे पळय आमी हॉस्पिटलां वयताय त्या मनशाक बरें करपाक ते भाशेन लोक रेतिरां घेवन वयता, तो एकलो मनीस बरो जाल्यार पुरो. यार तेजे बरोबर फामिली गेली ती तेजे बरे सादरा वयता, तर तोय मागीर मनीस थिंगसान रितिरान तूं भायर सरलो वा तेका बरेंपण मेळ्ळें, तेका मागीर कांय खबर ना कितको मेळ्ळें तें. तो म्हणटा आपगे गोंयच्यान हितू देसपेस कोन्न हाडली न्ही, हितू ट्रेनी टिकेट काडल्या, हितू बसी टिकेट काडल्या, ना जाल्यार टॅक्सी कोन्न हाडला, ना कितें कोन्न येयलें, प्लेनाचेर येयलें अद्दीं चड सिरियस आहाय जाल्यार कितें हितू देसपेस कोन्न हाडली न्ही, तेजो फोळ मेळ्ळा आमकां. भुरग्यांक गेलो हें गेलो नातरां गेलो देसपेजाचो, देवान म्हाका फोळ दिला आनी बरें केलां. हेका लागून आमी गोंयकार कातोलिकांनी मार खायला. तरी आमी हें सगळें वाड पडे आड पडे पाड पडे चिंतप आहा तें आमी सगळें सोडपाचें. ना जाल्यार आमगेले माय पायचे पुर्वजांचे भाशेन आमी इफेर्नांत मागीर लासपाचें. इफेर्न पयस उरली म्हण तूं पयलें संवसारांत घडये तुका घडये उणी जिवीत मेळत, घडये तुका देवाचे काकुटीन घडये थोड्यांक लांब जिवीत मेळत, 60-70 देखून मेळत. पूण कितको सारपा तीं सगळीं कश्टांनी त्रासांनी वळवळ्यांनी सारपाचीं संवसारांतूच. तेंच इफेर्न तेंगेलें थिंगसान इफेर्न तेंगे चालू जाता संवसारांसान. तर असल्या जिविताचो कांयच फायदो ना. तर जाती तूं बेगीन आमी जिवीत बदल्या, जिवीत बदलात आनीक शिव वर्तमान मानून घेयात. दोन कामां आमी करपा जाय. शिव वर्तमान मानून घेयात, तुमगे शिव वर्तमान बरोय नाकाय. तें काम पाद्री गेलें, तें काम माद्री गेलें, तें काम मोटवाशां गेलें, तें काम ब्रादरां गेलें, प्रिचरां गेलें. तुमगे ओन बायबल बरोय नाकाय तुमी. जेजून पड कितें सांगिल्लें तें करयाय, थिंग बरयलो आहा. जेजून सांगिना सगल्यांक आपल्या शिस्त करात, सगल्यांक. पाद्री माद्री म्हळ्यार जेजू गेले शिस्त. आनीक जेजू सांगोता तांकां वचोन न्हू सगळ्यांक शिस्त करया म्हणटा दुसऱ्यांक. म्हणल्यार कितें, दुसऱ्यांक सगळें आख्ख्या संवसारा पाद्री आनी माद्री करया म्हणटा, संवसार हाडतो कितें करून? तुमगेलो फाल्स बायबलो बरोय नाकाय. देंवचारान तुमकां दाडायन सारकें काबा केलें, पुरो सोडयाय तें. जे पर्यंत तुमगेले माय पायक तुमगेले शेमाय शेपायकान तुमगेले आदली पुर्वजां पळय देंवचारान मारून काबा केले ते भाशेन तुमगेलो वेळ तोच लागीं पावला. केदो मरत म्हूण सांगो जायना आनी चान्स घेनाकाय. बसलो आहाय आनी कोदला वयलो उठ नाकाय, आतांचे आतां जावाय. मागीर आमी नाचोंक कोणा जाल्यार आंगोण आंकडी मुटाय. तो एक्सिडेंट जायन मेल बाडो बरो आसलेलो. तुमची तकली पेड्ड्यार जाल्या, देंवचारान काबा केलें तुमकां. नाका तें उलयताय, जाय तें करयाय. तुमकां तर बरें जिवीत तो संवसारांत सारूंक जाय हेंचोय सांगिलां जेजून. जिवीत बदलात आनीक शुभवर्तमान परगट, शुभवर्तमान मानून घेयात पयलें. हें सारकें फर्स्ट स्टेप. जिवीत बदलूंक जाय, सगळें सोडयाय. टी व्ही, इंटरनेट आनी कितें फेसबूक हें तें सोशलायजींग जावपाचें सोडयाय. जे मेरेन तूं सोशलायजींग सोडना ते मेरेन तुज्या जिवितांत बरेंपण येवपाचें ना. ओके, तुवें त्या वखदार मांदून गेलें, कोणें रोजार केलें, खूंय गेलीं रोजार केलें, रितिरां गेलीं, बरें जालें, बरें आहा म्हूण तूं, तितून वायट कांय ना. पूण कितें स्टार्टिंगाक सांगिल्लें तुमकां की तुमकां तर वायट जिवीत तर सोडनाय जाल्यार तुमी तर पातक परतून तर वायट जिवीत तेंचे सोशल तुमगे सोशलायजींग सोशल मिडिया तर परतून तुमकां चालू तुमगे तशी उरली चालू उरली जाल्यार तेजें वायट येवपा आहा तुमचेर, वायट येवपा आहा. तें चुकपाना. एक दुयेंस गेलां, एक बरेपण मेळ्ळां, एक गोर मेळ्ळां आनी वायट येवपा आहा आतां. हितून हांवें तुमकां रोजार केलो म्हगे टायम कांय पेड्ड्यार जायना. हितून देवान तुमकां संदी दिलोली की तुमकां हे अजापांतले मिलाग्रींतले मिलाग्रींतलें आसा तुमी जिवीत बदलूंक आनीक शुभवर्तमान मानून घेवंक ही तुमकां देवान जेजून संदी दिलोली जेजूच्या कोश्टा आनी मरणा उदेशी ती तुमी मानून घेवं ना. परतून देंवसरागेलें जिवीत तुमी आहलो तशेंच तुमी सारूंक लागोली आनी ताका लागून गोडे दुसरी पाटी रोजार करपाक गोडे तुमी पावपाची न्हय. गोडे चान्स मेळत तुमकां आनीक देखून रोजार करपाक, एक एक गोडे तुमगे प्रश्न सुटावो जायत. पूण सोयऱ्यां गेलें कितें तीं साल्वार जातलीं ना, तेंचेरय वायट दुयेंसां येयत रावतलीं. तर जे कोणाक हें प्रवचन पावलां, जे कोणाक देवान कितें करून पयलो हात लायलो, पयलो कितलीं वर्सां जालीं तुका बरेंपण मेळ्ळो, मिलाग्र जालोली, आतांचे आतां जिवीत बदललें, तुमी आजून जिती आहाय जाल्या तें सोडय, बंद करयाय सगळें आनीक पवित्र जाय. हिंगा बंद करया, फाल्यां हिंगसा कंटिन्यू करचें. Thank you Holi spirit. आतां रोजार करया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजूच्या नांवान बापा मागणें करता तुका मारियो आनी ताजे फामिलीक, फ्रांस्किना फेरांव आनी तिजे फामिलीक, जॅकलीन आनी ताजे फामिलीक, तेवदोमिरा रोशा आनी तिजे फामिलीक, कॉलेत आनी ताजे फामिलीक, जॉन्सी आनी ताजे फामिलीक, सुकोर आनी ताजे फामिलीक, जेसी आनी ताजे फामिलीक, हेनरी आनी ताजे फामिलीक, पियादा वाज आनी तिचे फामिलीक, मोरियान आनी तिजे फामिलीक, जिपोट आनी ताजे फामिलीक, जोकी आनी ताजे फामिलीक, क्रिस आनी ताजे फामिलीक, तशेंच युट्यूब लायव आसा ताका आनी ताजे फामिलीक सगळ्यांक तूं बरे भाशेन राखून सांबाळून दवर. सगळ्यांची दुयेंसां तूं बरी कर. अल्सराचें दुयेंस, बिंडाचें दुयेंस, जोऱ्याचें दुयेंस, diabetic, cholesterol, high blood pressure, low blood pressure, kidney failure, pancreas failure, dialysis, हार्टाचें problem आहा तें, लंग्सांनी उदक जालें तें, आर्टरीज हार्टाच्यो ब्लॉक जाल्या त्यो, तकलेन सुडलें ती, पीस जालें तें, आवट जालें ती, बुरशेलें ती, बूल येयलें ती, भेरेलें ती तकलेन, हीं सगळीं दुयेंसां तांची तूं बरीं कर. तशेंच कोवीड दुयेंस तांचें सोंशिल्लें पयस दवर. कसल्यो आडकुड्यो आठाविड्यो प्रश्न, पयशांची गरज कितें ताच्या जिवितांत आसा तें मेकळें करून, सुटावें करून, पयस करून सगळें बरेंपण तूं तांकां फावो कर. आनीक तांकां तूं दाखोवन दी तांचें वायट जिवीत आसा तें तेणी सोडून जेजूचे भाशेन पवित्र कातोलीक जावपाक जाय म्हणून तेंवूय तूं तांकां दाखोवन दी. आनीक जीं धंदो करतात तांचो धंदो वाडय, आनीक जीं काम करतात तांचो पगार वाडय, पोस्ट वाडय. आनीक जीं मेंबरां नवें काम सोदतात तांकां व्हडली कंपनी जायत्या पगाराचें काम फावो कर. आनीक जांकां कंपनीन बसून दवरल्या तांच्यो कंपनी परतून चालू करून तांकां परतून पगार वाडोवन पोस्ट वाडोवन तांच्या कामाचेर चडय.